21 वर्सां पणजी जाग्यार घालूंक जमली ना ती आतां कितें घालतलो काय म्हूण जीएसएमान पर्रीकरा आड प्रचार सुरू केला। काँग्रेस म्हणटा स्मार्ट सिटीक केंद्र सरकार सगळो पैसो घालना जाल्यार गोय सरकार रीण भरवण जावपाची परिस्थिती। आतां मेरेन आयिल्ले स्मार्ट सिटीचे 100 कोटी खंय कड्डिले काय म्हूण सरकाराक प्रश्न। पणजे पोर्ट वेंचणुकेक गोवा सुरक्षा मंचान प्रचार सुरू केलो। पणजे मार्केटांतल्यान प्रचाराक सुरवात केली। ऑनरवा परिकारान सेटिंगाचे राजकारण करून ही जी डेमोक्रेटिक सिस्टम जी आहा ती पूर्णपणे नष्ट केल्ली आसा। पक्ष प्रणाली सुद्धा नष्ट केल्ली आसा। हे सेटिंगाचे राजकारण करता करता परिकार बाबान कॅडर बेज अशी भारतीय जनता पार्टी असली जिचे कडल्यान व्हड अपेक्षा असलो ती पार्टी पूर्णच्या पूर्ण काबार करून आणि ती सुद्धा सगळे कडले आमदार जे आसात काँग्रेसीतले आणि खंयचे लागी करून कडबोळे सरकार करून ही पार्टी जी आहा जे सत्ता जी आहा ती केल्ली आसा तिका चड दीस जे आहा ते भवितव्य ना। पणजे स्मार्ट सिटीक केंद्रान दिल्ल्या आदल्या फंडाचो काँग्रेसीन हिशोब मागला। स्मार्ट सिटीक गोंय सरकाराक पैसो घालूंक जमतलो काय म्हूण काँग्रेसीक दुबाव। How the 100 crores given to the institution has been spent so far, in what sector this money has been spent, in what manner. Let them disclose this, that if smart city project is not fully funded by central government, Goa is going to fall in a debt trap, serious debt trap. This is because it appears that we are going to get lot of funds for development of smart city. इतले मजगती वाळपयचो आदलो काँग्रेस आमदार सध्या बीजेपी उमेदवार विश्वजीत राणे आड घाल्ले अपात्रता याचिकेची सुनावणी हायकोर्टान वेंचणुकेच्या 2 दीस पयलीं 22 तारखेर दवरल्या। मात सभापती सुनावणी वेंचणुके उपरांत घेवंक सोदता। प्रुडंटा खातीर तुकाराम बराठे। बोटीवेल्या नुस्तेकारांक RFID कार्डा दितना जाल्ले गैरप्रकाराचे चौकशेचे उतर फिशरीज मंत्री विनोद पालयेकारान दिला। गोंयच्या नुस्तेकारांक रेडिओ फ्रिक्वेन्सी ID कार्डा खंय सडसडीत मेळनात ताची चौकशी करतलो म्हूण पालयेकार उलयला। आमदार सिल्वेर आनी चर्चिलान RFID कार्डाचो प्रश्न काडिल्लो। रेडिओ फ्रिक्वेन्सी आयडेंटिटी कार्ड ही नुस्तेमारीच्या बोटी वयल्या खलाशांक दिली वतात। ही दिवपाची प्रक्रिया खरें म्हणजे एक तारखे पयलीं आसता दिवपाची आनी ही म्हाका फायल 4 तारखेक शुक्रारा मेळ्ळ्या 7 हांवें ती स्टडी केल्या नंतर म्हाका अशें दिसून आयलां की तातूंत मोठ्या प्रमाणांत अनियमितता दिसून आयल्या। खरें म्हणजे हे खूब पयलीं करूं जाय आशिल्ली ही वळखपत्रां, पण फाटलीं 2 वर्सां सातत्यान अशी डिले जायत वता आनी हें खरें म्हणजे खलाशांच्या हिताचें ना। आतां ही जी अनियमितता जाल्या हांगासर ताजेर हांव चवकशी करतां। हांव फिशरीज सेक्रेटरीक सांगता की ही जी अनियमितता लॅप्सीस जाल्या ताजेर बेगोबेग चवकशी करून म्हाका 17 तारीख पर्यंत रिपोर्ट दिवचो। म्हापशा गणेशपुरी हाऊसिंग बोर्डाचो ग्राउंड थळाव्यांच्या नशिबान ना। पयलीं ग्राउंड सारको नाशिल्लो, कितलींच वर्सां पडीक पडलो, मागीर ताचें सोबितीकरण करून लोकांक उक्तो म्हूण केलो। गाजावाजान उक्तावण जालें, मात म्हयनो जाता म्हणल्यार तीच गत। लायट आसा मात कनेक्शन ना, पालिका आनी नगरसेवकाक पडून गेल्ले ना। हो म्हापशा गणेशपुरीचो ग्राउंड। सांज जाता म्हणल्यार हांगा सगळो काळोख। लायटीचे खांबे आसा, LED आसात, मात आसून फुकट। 1-2 म्हयने बरे चल्ले। गणेशपुरीच्या लोकांनी स्वप्नां पळयलीं, मात थोड्या दिसां भितर काळोख। ह्या एरियेत चडशे कामांक वचपी लोक सांजे 7 म्हणल्यार हातपाय मेकळे करपाक ग्राउंडार म्हूण वतात। आतां कितें करतले? सगळीं फकाणां गेल्यांनी। हांगा येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स केला, पूण उपयोग कांय ना। जाता उपयोग लोक वापरतात, पूण कितें आसा लायट ना, कांय ना, रिस्की न्हय।
आता लाईट कितले दीस तेन्ना जालें आतां म्हयनो 1.5 म्हयनो जालो लायट ना. कित्याक लागून काय कितें तेंचे पेमेंट जावना काय कितें कोण एक डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट हे म्युन्सिपालिटीचे डिपार्टमेंट हे म्युन्सिपालिटी म्हापसा म्युन्सिपालिटी अजूनय कितें तेंचे भानगड कोण जाणा पेमेंट जावना काय कितें म्हणून डिस्कनेक्ट केला मिटरच काडून गेला काय तेंचे हेजे व्हडले फॅनफेअर हेजे व्हडले हें करून ते इनॉग्रेशन केल्लें आनी आतां कोण ना तें पळोवपाक फाल्यां हे सुद्दां हांगा येदो व्हडलो भितून कितें जिमनॅस्टीक भितून हें करतले म्हणटात रिस्की कोण ना हांगा एटेंडंट आसा एक पूण तो खंयचो ओरीस जातलो तो बोर्ड हांगा येता कितें करता भाजी पालो हांगा रांदता भितून काय कळना वाटेर कोण कोण चलता कितें तेका लागून आमी चडशीं येना रेर येता केन्ना तो उजवड बेगीन आयला म्हणून हांव आयला हांगासर नाल्यार येवचें नाशिल्लें म्हणजे म्हणजे काळोख गेलो काय कोण भंय दिसता न्ही रस्त्यावर म्हणजे कोणूय येयलो कितें काय कळना न्ही तेका लागून लोक पालिकेच्या नांवान बोवाळ मारता. नगरसेवक मिशाळाक सगळी परिस्थिती खबर, मात तो बोट दाखयता जी सुडाक. आता खंय एका सप्तका भितर तो परिस्थिती जाग्यार घालतलो. सध्या जाला की तो ग्राउंड हो जी सुडा मार्फत एका कॉन्ट्रॅक्टरान बांधलेलो आणि त्यांच्यानी बांधकाम करताना टेम्पररी कनेक्शन घेतलेले. सो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलो आणि ते टेम्पररी कनेक्शन खातीर बिल वाडूंक लागले आणि आता अजून म्युन्सिपाल्टीन ताबो घेवंक ना ग्राउंडाचो कारण ग्राउंडार काही डिफेक्ट्स आसात आणि तांकां सांगला की डिफेक्ट्स हे जे कितें डिफेक्ट आसा ते सारके करून आमी घेतले आणि त्यांच्यानी कॉन्ट्रॅक्टरान लायटीची बिल वाडटा टेम्पररी कनेक्शन आसा वाडटा म्हणून त्यांच्यानी सध्या ती डिस्कनेक्ट केल्या. जेन्ना आमी ताबो घेतले ग्राउंडाचे मे बी ह्या आठवड्यात आमी ताबो घेतले तेन्ना आमी सोयीस्कर परमनंट कनेक्शन मागतले आणि मागीर ती लायट पेट्टली आणि सांजचे जी भुरगीं खेळटाली ती सध्या बंद जाला. लायट आता आमी ताबो फुडल्या आठवड्यान घेतले तेन्ना लायट परमनंट कनेक्शन पेट्टली. व्हडलो गाजो वाजो करून फाटल्या एप्रिलान ह्या ग्राउंडाचे उक्तावण केल्ले. सध्या म्हापशेची नगरपालिका आणि म्हापशेचो आमदार मंत्री दोगूय स्लीप मोडात. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर पडती. घेऊया एक ब्रेक.